Roshan Redkar defended his wife's panchayat election victory amid criticism over attempts to link his accused act to the result. He stated that the victory was the outcome of years of public services and development work carried out during his tenure as a sarpanch. Redkar said people respected a democratic mandate and voted based on the trust in their work. सगळ्यान पयलीं हांव देवाचे आभार मानता. गॉड इज ग्रेट. मागीर म्हाजी फॅमिली फ्रेंड्स म्हाजे सगळे सपोर्टर्स आरपोरा नागवाचे सगळे लोक जे दिवान भाटी आनी डायस वाडो हे सगळे म्हाजे सपोर्टरांक हांव काळजासून देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी म्हाका अनअपोज निवडून हाडले. ह्या बद्दल हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी जी म्हाज्या मिस्टरान रोशन रेडकरान जी कामां केल्ली तेंची तो ट्रस्ट दाखोवनूच तेणी आतां म्हाका अनअपोज इलेक्ट करून हाडला. त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं. तुमकां खबर आसतली गेल्या डिसेंबरान म्हाका डायरेक्टरान डिस्क्वॉलिफाय केल्लो बेस्ड ऑन बच इन्सिडेंटाचेर, जितून म्हाका तेंच्यांनी एक्यूज म्हणून हें केल्लो आनी तो आयचो दीस पासून हो सीट वेकंट जातलो. आनी मदींच आतां एक 10 दीस पयलीं गव्हर्मेंटान इलेक्शन डिक्लेअर केलें आनी खोशी भोगता सांगपाक की ज्या भाशेन आयज म्हाज्या वाड्यांतल्या लोकांनी दिवान भाटी तशेंच डायस वाड्या लोकांनी एक अनकंडिशनल सपोर्ट दाखयल्या बद्दल हांव तेंचे काळजांसून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जीं हांवें कामां केल्लीं आयज म्हाका खंयसर तरी दिसता म्हाका त्या कामाची पावती मेळ्ळी कशी. दुसरे वाटेन पळयलें जाल्यार म्हाजी तुमी सरपंच आसले मदीं कितें जें जाल्यार तो एक वेगळो प्रश्न. रोशन बाबा, अजून तुमच्या वाड्यान कितें कामां उरल्या न्हू? हांवें पंचायत म्हणजे गांवांत भोवतेक सर्व कामां जाल्लीं आसतात, तरी तुमकां आनी कितें सांगूं? ना, चडशीं आमची कामां जाल्लीं आसा. मॅक्झिमम म्हाज्या वाड्या वयलीं सगळीं कामां जाल्लीं आसा. म्हणूनच तर लोकांनी म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाजी पावती म्हाका दिवन म्हाज्या बायलेक बिनविरोध हाडलेली आसा. आनी जरी इन फ्युचर कितेंय कामां आसूं ती जी म्हाज्या नजरेक आजून पासून येवंक ना आनी दिसता फुडें जावंक जायी, ती हांव म्हाज्या मिसेसीक सांगतलो. जी उरल्या दिसता तुका करपाची, तूं बिंदास जी कामां तुका दिसता करपाची तेणी बिंदास करची ती कामां. फुडलीं कामां करतना खंय तरी अडकळ येतलो अशें दिसता. ना पळय, डेव्हलपमेंटान कोणूच आडोवं शकना कामां. कोणाचे विचार प्लस मायनस आसतातूच, पण डेव्हलपमेंटान म्हाका तरी दिसना कोण कोणाची कामां आडयतलो कसो. मतदारांक सांगपाक आतां पळय, तुका हांवें पयलें सांगलां म्हाजेर एक एक्यूज म्हणून आयज सुद्दां तुमी जे पोस्ट घातल्यात थोडे लोक तेजेर कमेंट मारता एक्युजाची बायल जी बिनविरोध जिखून येयली. हें खंय तरी लोकांक थोड्यांक पटना, पूण हांव त्या लोकांक सांगूंक सोदतां जी म्हाजी बायल बिनविरोध येयल्या पळय ती एज एक्यूज म्हणून न्हू, ती हांवें जी आमच्या गांवांत कामां केल्या पळय तेका लागून येयल्या. एक्यूज म्हणपाक म्हाका जर कालांगूटच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक जर म्हणटा की हांव एक्यूज, हांव केन्नाय मानपाक रेडी आसा. आतां कालांगूटच्या भायले कोण उलयता पळय तांकां खबर आसना, कित्याक सगळ्याक वयता ते आख्ख्या गोंयांत सरपंचाक पळयतना नजरेन पळयता, चोरूच कशें पळयता. सो तितून म्हाकाय ते एज अ सरपंच, एक सरपंच म्हणजे हांवूय त्याच कॅटेगरींतलो कहो धरता न्ही ते. कित्याक सगळ्या पंचायतींनी तशेंच दिसता सद्या की खंयसरी जालें जाल्यार ह्या पंचान सरपंचान कितें तरी कर्मां केल्या म्हणून तशें म्हणून. पूण आरपोरा नागवा पंचायतीन जो आमकां पळय जो रेस्पेद दिला, कोणी कितके म्हाजेर अगेन्स्ट उलोवन कितेंय करूं, पण लोकांनी पळय जे हडपडीच्या नागेच्या आनी कोंगोडच्या लोकांनी विश्वास दवरला पळय